हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॅनल. तुमगे कशी आहे? सगळी बरी आहे मुगो. हांव सगळें देवाची कृपेन एकदम बरी आहे म्हण. आनी आयज कार्मेल सायबीण हेस सो तुमकां हांव विश करता. आय विश यू वन एंड ऑल हॅपी फिस्ट. आनी तुमी आयज दीस केलो चड पावस पडटा न्हू, बरें शीं बी आतां, पूण चडूय पडपा जायना. खंय ती खंय कितें जावं सायबा, आमी देवा कडेन मागो जाय, जेजू आर्गां दिवस दिवपा जाय. तें सगळें घोणा जावपा आमकां राख आनी सांबाळ म्हण. आनी मागीर ह्या दिसा पावस चड पडून भुरग्यांक चान्स पडला न्ही हॉलिडे, पूण आसूं ती शिकतलीं घरा कडेन. तेंक चान्स न्ही, भुरग्यांक तर तुमकां चान्स जाता. हॉलिडे न्ही चड पावस पडल्यार हॉलिडे नो स्कूल. आयज आमी सामको बिजी आसलो, चड बिजी ल्हानसो करता व्हिडिओ. आमी लेट येयलें, लेट जालो. पिकला ऑर्डर आहा आमकां फाल्यां, सो मॅडम बिजी आसलो पिकल करपाक. आतां ल्हानसो घेया हांवें, चड टायम जालो तुमचो लासो टायम, मागीर तो लोड बी करता मागीर टायम वयता. आयज हांवें हें केलां, बीफ कटलेट केले. म्हाका 4 ते 4 केले आनी थोडे मिन्स केला. आनी म्हाका सकाळसान शीत करपाक टायम ना, लेट जालो खंय 10 क्रॉस जाली. सो हांवें पराठा घेवन सकाळसान. आनी पराठा दी पेट म्हणपाचो. हांव तुमकां ल्हानशी कितें सांगता कमेंटा वयर. पळय संडे एक मारलो आनी आयजूय एक मारला. ते एक वाट येवपाक बंद जाय सेकेंड थींग. आनी तूं कितें सोदता तुगे जिवाक कमेंट मार, तूं कितें दाखोवपा इश्यू करपाक सोदयता. खूब तुगे भयणी तुका चोवपाक हें ना, तुका कितें घट्स न्हय. आनी तूं दुसऱ्यांक कितें मान दाखयतलो, कितें टॉर्चर, कितें हेरेस करतलो. हां, कमेंट मार, ते सिद्धिदान मार, पावर मार सिद्धिदान. जाय जाय ती सिंगल गाय म्हूण तिगे खूब बारीन आहा. आनी तेज्या मुखार तुमकां कांय सांगना. आनी तिगे फॅमिली तिका सपोर्ट आहा, ती सगळी फॅमिली तिगे भर करता. आतां हांव म्हणल्यार कोणूय येतो उद्या जबाब यो गो बाय आमकां येतो धांवन. सो तुमी चिंत नाकाय ती एकली बी आहा म्हण. ओके. आनी तुवें त्या व्हिडिओ घायले न्ही, कमेंट मारले, तूं ती सकाळ पटो ना, ती फेमस जातली, आमी फेमस जातली. आमी कितें आमकां तुमी कमेंट आमकां जबाब जाय न्हू. नाका कमेंट मारना काय बेश्टे पळय एक म्हाका नो रिजन द कमेंट फॉल्स इट कांय ना. सो कितें हांव नो आसता ते बरें आहा. हांव चोयलां जिवी तिगे कितें तें आपले यो कमेंट सगळी फॅमिली दाखयला. आनी तीन फॅमिली सांगिना सगळें आपल्या कमेंटा वयर. आनी सेकेंड तुमी सांगता तूं म्हणटाय आम व्हिडिओ आपल्यागे कितें हांव बरें म्हणटाय व्हडली सांत म्हूण सोजमताय आम नांव पिड्याक कोताय. हांव सांगता तुमकां मागीर हात जोडून सांगता, हांव कोणाचे व्हिडिओ नांव पिड्याक कोनाय. आमी ऑन मी मॅडम हांवें जें कितें सांगता तें हांव तुमकां सोच सांगता. हांव एक व्हडली पातकी, हांव सांत म्हणा आनी हांव बरें म्हणा. दुसरो म्हजे ससरे म्हाका बरें म्हणटा आसता, दुसरो लोक म्हणटा आसतलो, पूण हांव म्हगे जीव हांव बरें म्हणा. हांव पातकी एक पातकी व्हडल्यांत व्हडली पातकी. आनी इवन हांवूय सांगता ह्या संवसारांत कोण सांत ना, सगळीं जल्मा येताय ती पातकी जल्मा येताय, कळ्ळें न्हू. आनी तुवें तो म्हाका कमेंट मारला की आपण दुसरे मुगे व्हिडिओचे आपण नांव डिक्लेअर कोता म्हूण. ओके. आनी तुवें डिक्लेअर केलां ऑलरेडी. आपण तेगेली हिस्ट्री घातो, तूं तेगे हिस्ट्री घालून तेका फेमस करतलो वो म्हाका फेमस करतलो. म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना, कळ्ळें न्हू. म्हाका केसलें प्रॉब्लेम ना. मुगे आख्खी फामील जाणा, मुगे फ्रेंड्स जाणाय, तुजे आसो न्हू चुट्टे स्वरपा हांव भिना. ओके. आनी तुवें म्हाका सांगलां आपण तुका शॉपाको येता म्हूण. हांव मोस्ट वेलकम मुगे शॉपाको तुका येवपाक, कळ्ळें न्हू. आनी तूं म्हजें नांव पिड्या करपा म्हूण मुखार सरलो, बोर खुशेन कोय. तुका सीडी करूं जाय आनी DVD हें करूं जाय, कितें जाय तें कर, म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. इवन हांव जाल्यार तुका सपोर्ट दिता. कित्याक तुवें जरी ती केली हांव फेमस जातलें. हांव जोडटा 2 रुपया ऑल्सो व्हिडिओ ट्यूबाचेर. हें तुका हांव एकूच सांगता, तुगे हें तूं कमेंट मारता न्हू, तूं तुजी हातच्या भयणी वळखना मरे, तूं दुसऱ्या भयणी कितको वळखतलो. तूं होर भाव जालो जाल्यार न्हू तुजी भयणी सपोर्ट करता आसलो फर्स्ट ऑफ ऑल. मुगे ह्या उतराचेर तूं कुडगास दवर, कळ्ळें न्हू. तुका हांव पक्का वळखता, पक्का. म्हाका तोंड उगडून दिनाका तुजे वयल्यान कितें वायट उलोवपाक. कितें हांव जायतें जाणा आनी म्हाका तें उलोवपाकूय नाका. ओके. हांव म्हगे यूट्यूब फॅमिली सांगता तुमचें काण घेयनाकाय. हें हांव सगळो व्हिडिओ गेलो कमेंट मार तेका. आनी तेका 24 दिलो तेजे भितर कांय करूं ना, कांय जावं ना तेका करपाक. सो आतां पोतून तेणें कमेंट मारला, ते कमेंट तेका रिप्लाय दिल्या. आनी तुमी रागार बी जायशें, तुमचें काण बी घेयशें.
कित्याक तो आमकां नाकालो म्हणल्यार व्हिडिओ आमी नांव पिड्या कोताय आमी सांत म्हणून आमी सांतूच न्ही बाबा आमी पातकीच सगळीं आसा जा पातकी पातक कोणाक कोण ना फकत जेजू क्रिस्ता सो हांव तुमकां सांगपाक सोदिता म्हगे व्हिडिओ हांव कितें तूं वायट चोत जाल्यार म्हाका माफ कोराय आनी म्हगे मॅडमीन कितें म्हणटा जाल्यार माफ कोराय आनी तुमकां सांगिल्लें कितें खात तें सो हांव म्हगे व्हिडिओ एंड घेता थँक्यू गुड नायट एंड गॉड ब्लेस यू बाय आनी काय नाका घरांक सेमेन जेजून बेसांव बरोवन ओके